दर्शन घेता येऊ. आमचे हे भुरगे आसले भक्त आसले हे सगळे भुरगेच आहा आनी तेंच्या मनान असो विचार येयलो की आमकां वारीक वचोंकूच जाय आनी तेंचे ते तेंची मागणी कितें आसली ती हांवें ते स्वामी कडेन म्हाका आनी ती स्वामीन तेंची पूर्ण केली तेंची इच्छा पूर्ण केली आनी ते बेश्टेपण वचपाक तयार आसले म्हणजे आमकां सपोर्ट नासतना पूण ते 10 जाण तरी भायर चलपाक तयार आसले आनी तेचे खातीर मागीर आमी सपोर्ट केलो निलेशान तेंकां सपोर्ट केलो आनी ही वारी स्वामीच्या आशिर्वादान आणि स्वामी भक्तांच्या आशिर्वादान आणि त्यांच्या सहकार्यान ही वारी घडोवन येयली आणि आयज ती वारी आमी चालू करता. टोटल कितले जाण आसा? टोटल 21 जाणां. 21-22 जाण आसा. फुडें मागीर थोड्यांक कितें जालां कामाचो थोड्यांक लीव मेळोंक ना पूण फुडें जॉयन जातले म्हाका दिसता जवळ जवळ पावच्या पयलीं म्हणजे एक 100 किलोमिटर 150 किलोमिटर पावच्या पयलीं म्हाका दिसता आनी वारीर खूब जाण जॉयन जावपाचे आसा कारण थोड्यांचे लीव पास जावंक 17 तारखेर आमी जवळ जवळ एक 10 किलोमिटर पयलीं अक्कलकोटच्या पयलीं एक 10 किलोमिटर जरी स्टे आसा ते रावपाची सोय आसा आनी तितून 17 तारखेर पावल्या नंतर 18 तारीख आमी सकाळी परत वारी सुरू जाल्यानंतर थेट आमी ऑटो रिक्षार फेरी वयतले त्यानंतर समाधी मठार वयतले दनपारां महाप्रसाद घेतले आनी मागीर रिटर्न वाया आमी परतून घरा येतले कारण 19 तारखेर परतून ब्रेस्तार आसा गुरुवार आसा तेका लागून आमकां पावपाक जाय म्हणून जर कोणाक येवपाची आसा इच्छा आसा जाल्यार तेंच्यांनी 17 तारखेर पावचे रातचे आनी 18 तारखेर आमकां एक 8-10 किलोमिटर आमी जी वारी फुडें कलकट पर्यंत वयतले तेन्ना तुमी ते वारी सहभागी जावची जॉयन करता.